Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. And all those rich organisms that were found in nature, in our soils, are now extinct, dead and gone. So we are here to revive them. And I can't remember anything more important than the earthworm. And the earthworm is known to be a farmer's friend. ह्या मळावेलो स्वताचो अणभव सांगतना फोंड्या रावपी वनिता गांवकारान शेतकारांक कांय टिप्स दिल्यो. हांव अशेंच करून आमकां कोणी तरी सांगलें ग्रुपाक आमच्या आय केराक अशें कोर्स शिकयता म्हणून. तेन्ना हांव म्हणजे आमच्या वाड्यार दोग चौग जाण बायलां आमी एकटेन जालीं आनी तांकां सांगलें आमी कोर्स शिकपाक या. कसलो कोर्स? आय केराक हो गांयडोळ खताचो. गांयडोळाचे हें सुपारेचे माडयेक उपयोग पडटा, गुलाबाची झाडां पडटा, सगळीं झाडां प्रत्येक झाडांक हें उपयोगाक पडटा. हें चड पडल्यार सुद्दां कांयच प्रॉब्लेम ना, झाड मरना, बरें जाता झाड. सुरवातीक नेटान ह्या कंपोस्टाक वावराक हात घालो खरो, मात उत्पादनाचो आवाट वाडयतलो जाल्यार खंय सरकाराचो आदार जाय. एक एक किलाचें पॅकेट करता, जास्त करना, रेट वाडयली आनी 50 रुपयान किलो हें एक एक पाकेट दिता. म्हाजें बजट कशें जाता तें पळोवन हांवें 50 रुपया किलो करून दिता आनी ऑलरेडी लोक म्हाज्या घरा कडेन येता. आतां सद्याक आमकां ही टाकी बांदपाचें, टाकी आतां सद्या प्लास्टीक बॅग आसा न्ही, म्हाका दिसता म्हाज्या भशेन म्हाका आतां गव्हर्मेंटा खंयच्यान कितें तरी हेल्प मेळपा खातीर दोन नाल्यार दोन पूण टाकयो म्हाका बांदून वयल्यान ताका कवर करपाचें इतलें हांव मागतालें. आनी आनी हें केल्लें म्हजें सर्टिफिकेटूय आहा, मेन सगळें प्रूफ हांवें हाडून दवरिल्लें आसा. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.